बाय कितें येयलें म्हणटा. चला हे बी घालूंक ना. हेचें सरबत केलां बेगीन बेगीन गरम उदकान. तें गरम आसलें म्हणून रावलें मातशें. ब्राह्मी बाटली हाडला तेचें सरबत केलां बेगीन बेगीन. आज साठां सुकना दिसता म्हाजी. ब्राह्मीचें पळय सरबत केलां बेगीन बेगीन. हें पौश्टीक कितें हो देवाक लावपाक हाडला. आनी हें तेल हाडलां. तुमच्या हांगा कितले पयशे हेचे बाटलेचे? देवाच्या तेलाक कितले पयशे? 170 आसतली. 170 हाडले बाबा आज. सपाट जाल्ले सगळे. पळयलें काय? आतां कट करूंक जाय. कितें फाल्यां विनायकी संकश्टी कितें तवशी. हे तांदळाचें पीठ आसा न्ही तेतून किसपाचें इल्ली सोय गोड घालपाची आनी केळीचे हे घेवपाचे खोले. कितें केली का ये पत्ता लेने का और ये बारीक करने का किशमिश है और चावल का आटा, उसमें गुड़ और थोड़ा सा तुम्हारे पास नमक, आयुर्वेदिक नमक, सेजा नमक और ये चावल का आटा और ये किशमिशे बारीक करून भाकरी करपाची. भाकरी म्हटल्यार तेका म्हणटा थालीपिठा तवशीची. हाडले मरे. कितें दाखयतलें आसलें हांव तुमकां आतां. भेंडे फ्राय करपाक हाडला, तवशी किसून खावपाक हाडला, टमाटो सालाद करून हाडला, बटाट्याची भाजी, अणसाचें पोवया कितें करूंक मेळटा जाल्यार. तोणाक बी चण्याची दाळ घालून. आमची पयलींची जाणटेली करताली. अर्दे अणसाचें तोणाक करुया चण्याची दाळ घालून. हें दाखयता. चणे बेश्टे खावपाक हाडला. ताकतीचे चणे. कितें बिस्कीट बी खाण्या पेक्षा हे खाल्लेलें बरें. हेचो पिठो तर इल्लो दुदान मातशें तुपान भाजून दुदांतल्यान पिलो न्ही हेचो पिठो करून वा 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 ताकत सगळी आसा हितून. हे आतां सरबत पिता हांव. ब्राह्मी पतंजलीचें हाडपाचें आनी हिशोबान रांदपाचें आनी मागीर तुमकां दाखोवपाचें. तरी पण तुमी व्हिडियोक लायक करिना आनी म्हाका वयर काडिना. ना म्हाका इंग्लीश कळना ना हांव शिकलेलें. कोणाक फोन करून विचारूं बाबा म्हाजें चॅनल पळय म्हणून. काडा मरे वयर म्हाका तुमच्या भाशेन. तुमची चॅनलां चलता जाल्यार म्हाजें पण घाला मरे हितून नांव आनी चलया मरे म्हाजें चॅनल. म्हाका 4 पयशे येवं न्ही. एक ते धवे कितें कागद मेळटा ते सुद्दां अजून मेळूंक ना. 2 वर्सां जात येयलीं. कितें म्हणून अशें करूं हांव. चला सरबत पिया. नाजाल्यार लिंबू हाडपाचें आनी तेचें सरबत कर. म्हाजे कडेन फ्रीज ना 2 जेलाचे कुडके घालून पिवपाक. थंड सामकें. अशें जालां एका वस्तूक लागून तळमळून आसा.